सॉरी. येस. जशे हांवें चेअरमॅनशीप घेतलेली आसा सर्वीस डिपार्टमेंटाचे, तेजो जो मॅक्सिमम बेनिफीट हांवें पयलीं स्टार्टींग सांगलेलो की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत जितली पेंडींग कामां आसा रिलेटेड टू सर्वीस डिपार्टमेंट ती सगळी हातीन घेतलेली आसा. तेजे पयलीं आख्खे तुमी पळयता आसतले आख्खे मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन एरिया वायज आमी सगळी सर्वीसची कामां हातीन घेतली आसा. ही म्हणल्यार जेन्युइन केसीस आसा जी कितलीशीं वर्सां जाली पेंडींग आसलेली. जाल्यार तुमी आतां आमी बोगद्यार आसा जे हलमोंती कडेन, सो हांगली जी केस आसा ही पेंडींग आसलेली आनी हेजी जी पायपलायन आसा ती एकदम परत ओल्ड पायपलायन, ऑलमोस्ट 35-40 वर्सांची पयलींची पायपलायन, जाका केन्नाच परत तेजें काम जाल्लें नासलें. आनी तेजे लागून हांगा सगळ्या लोकांक वाड्या वयल्या लोकांक सर्विसीचो खूब प्रॉब्लम जातालो, कितें ओवरफ्लो जाताले आनी सदांच लोकांची कंप्लेनी आसताली. सो अशें जेन्ना आमी स्टार्ट करताना तुमी पयला फर्स्ट प्रोजेक्ट स्टार्ट केलें आमी सड्याचेर, तेजे उपरांत आमी बायण्याचेर केलें, आतां ऑलरेडी आमी आतां बोगद्याचेर येयलेले आसा. तशेंच आमी जेटीचेर, म्हळ्यार आख्खी जितली मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितली एरिया आसा ती सगळी ऑलमोस्ट आमी 100% कवर करपाचो हो टार्गेट हांवें दवरलेलो आसा. आनी हे जी कामां करता ती सगळी इंटरनल कामां करता, म्हळ्यार वाड्यांनी जी सर्विसीचे इश्यू आसा ही सगळी हातीन घेतली आसा. त्याच प्रमाणे मेजर जी कामां आसा तिवूय आमी ऑलमोस्ट हातीन घेतलेली आसा. जे टेंडर जावन तिवूय कामां स्टार्ट जातली. बट हे जे प्रायोरिटी असलेली ती बारीक कामांची जी लोकांचे घराघरांनी जो सर्विसीचो इश्यू जाता ताका सगळ्यांक कनेक्ट करपाक, तेच्या लागून परत एकदा हांव सगळ्यां अपील करता कित्याक सगळ्यांनी सर्विसीची कनेक्शन घेवची आनी कोणा कडेन फायनान्शियली जायना तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाक तयारी आसा. आनी तेच्या लागून जो हो आयज जो कॉन्ट्रॅक्टर जो काम करता तो बेरीवल कन्स्ट्रक्शन म्हणून आसा, तेजें एक बरें काम चल्लां आख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. जे सड्याचेर ताणें कंप्लीट केल्लेली आसा इंटरनल कामां, ती बऱ्या भशेन काम केल्लेली, नीट काम केल्लेलें आसा. काम केल्या उपरांत तो बिश्तो सोडना, तेजे उपरांत परत तो सारकें क्लीन करून दिता. तेच्या लागून खरेंच हांव त्या कॉन्ट्रॅक्टराक धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे आमचे सर्वीस डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिशियल आसा, जेई मयूर आसा, टीए आमचो आसा, आमचो तन्मय आसा, सो अशे सगळे जाण मेळोन हे सगळे जाण काम करीत आसा आनी तांकां शाबासकी. त्याच प्रमाणे आमचे लोकांक सगळ्यांक हांगाले जेंच्या लोकांनी मातसो तांकां थोड्या दिसाक लागून त्रास जातालो काम चालू आसतना, तांच्यांनी मातशे पेशन्स घेवचे थोड्या दिसाक लागून, आनी ते आसा तशें रिस्टोरेशन जातलें, 100% जातलें. परत ही पायपलायन आसा ती पयलींची धाकटी पायपलायन आसली ती चेंज करून आमी व्हडली पायपलायन घालता. आनी सगळी जी कनेक्ट ना घरां बाकीचे सर्विसीचे तांकां सगळ्यांक कनेक्ट केल्या. थोडीशी घरांक तांकां कनेक्शन ना ते आपले ड्रेनेजान सोडटा, तेच्या लागून तो वासूय येता आनी तो मिक्सअप जाता गटरा भितर. सो ते ना जावचे म्हणून ते कनेक्शनाकूय लागून आमी एक तयारी केल्ली आसा. आनी जे चेंबर्स आसा तेवूय रिप्लेस जातले, जे मेन होल्स आसा तेवूय रिप्लेस करतले, फूल पायपलायन रिप्लेस करतले, अशें एक काम आसा. आनी म्हाका दिसता एक काम चडांत चड हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां, ही एरिया मातशी नाजूक एरिया आसल्या लोकांक येवपाक वयपाक त्रास जावंक जायना म्हणून बेगीनच्या बेगीन एका म्हयन्या भितर काबार करता सांगला. ताणें म्हाका एश्युरन्स दिल्लेलो आसा एका म्हयन्या भितर हे काम करतलो म्हणून. काम व्हडलें आसा तरी पासून तो एका म्हयन्या भितर तो काम करतलो आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर, कितें खरेंच तेजें काम बरें आसा आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर कोण काम बरें करता ताका एप्रिशिएट करपाची आमची गरज आसा एज अ आमदार म्हणून. आनी हांव ताका खरोच एप्रिशिएट करता, बरें काम चलिल्लें आसा. अशीच आतां खुबशीं कामां आमची चालू आसा. हे फुडें जेटीचेर ऑलरेडी काम स्टार्ट केलेलें, सेकंड फेज आमची चालू आसतली, तेन्नाय थंयसर आमी काम करून घेतलेलें. अशें इंटरनली घरांनी कोणाक इश्यूज आसा मेनली जेटीचेर थंयसर सुद्दां आमी कामां ही सगळीं घेतलेली आसा. आनी बेगीनच्या बेगीन कामां जी सर्वीस डिपार्टमेंटाचो चेअरमॅन असल्या कारणान म्हाका मातशें ते इजी जाता लोकांची काम. फक्त मुरगांवान न्हू आख्ख्या गोंया भितर आमी सगळी सर्विसीची कामां घेतलेली आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, जेचे आशिर्वादान ब्लेसिंगान हे आमी फुडें चल्लेले आसा. आनी ताचो फूल पाठिंबा असल्या कारणान आमी कामां बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करून कंप्लीट करूंक शकता. पेंटिंग काम उरलेल्यान सगळ्यान मेन म्हणल्यार वयर हो मेन सद्या ही मेन पायपलायन आसलेली. जितले वयर चेंबर आहा पळय ते ह्या पायपलायन सगळे पायपलायन ते ब्लॉक जाताले आनी सगळे चेंबर ओवरफ्लो जाताले. सगळ्यान मेन म्हणल्यार आतां भाईक जेन्ना डिपार्टमेंट गावलो तेन्ना भाई नॉट ओन्ली आमची एरिया एंटायर एरिया इंडोर घेतलेलो आहा. त्या कोतान हे काम सुद्दां मेन चालू केल्लेलें आहा.
हे जर काम जालें जाल्यार वयर जितले ते आमकां डेली कंप्लेनी आसता एवरी डे कोण ना कोण कंप्लेन घालता आसता सेवरेजान की सो एंड सो चेंबर ब्लॉक जालो ओवरफ्लो जालो तर हीच जर मेन पायपलायन हांगा चेंज जाली न्हू तर तेंचे सगळ्यांचे ऑटोमॅटीक सगळ्यांचे इशू रिजॉल्व जातले सो ताका लागून हांव बायकूच पयलीं थँक्यू म्हणून सोदता आनी आमच्या ऑनरेबल सीएम हांव थँक्यू म्हणून सोदता की तेणी इनिशिएटीव घेवन सगळें फुडें सरला म्हणून थँक्यू. आमच्या सराक मनानसून देव बरं करूं म्हणटा 3-3.5 वर्सां जाली कंटिन्यू काम चालूच आहा तेजें डेव्हलपमेंट. आतां हे वॉर्ड नंबर 6 भरपूर इश्यू आसलो सेवरेजीचे 10 वर्सां जाली हे कोणीच लक्ष दिवना. हे सराक कळ्ळें आनी सराक फाटाक करून हे काम चालू केलें आनी मुर्मगांवचे जनतेक आनी एक गूड न्यूज आसा थोड्याच दिसान फावंडेशन स्टोन घालून हॉस्पिटलाचें काम चालू करतले. देव बरें करूं.